Masses are offered. Thanksgiving Mass to Saint Anthony by Mary Sylvester Pius, by Sagayaraj Swami and family, by Clarence Swami and family, by Clarence Fernandez and family, by Silpa Fernandez and family, Pascal Pereira and family, by Nishita and Raymond Rodriguez, by Jennifer Melroy Fernandez, Rosario and Priscilla, Mr. Cedric Fernandez and family, Charles Montero and family, Thomas Face and family, Mary Gomes and family, Abby Carvalho and family, Teresa Carvalho and family, Manuel De Cruz and family, Teresa and family, Sebastian De Souza and family, Mr. Charles Rosario, by Jovian and Jessica Rosario, Elsie De Silva and family, Thanksgiving Mass for the gift of life by Sister Thangam Meikal, Thanksgiving Mass to Saint Anthony by Zacharias Rosario, by Joyce Pereira, by Luis Castellino and family, by Aurea and Rex Fernandez, by Presco Vaz and family, good health and bright future of Anushka and Janila by Mr. and Mrs. Vinit Lakra, soul of Mr. Michael Fernandez by Genevieve, good health of Susie's family by Elvis Susie and family, for good health by Paskin Suz, good health of Father George Lopez by Jacinta Fernandez, good health of John DeMello, good health of the family by Ursula Joseph, soul of Anthony John De Cruz by Dominic De Cruz, soul of Stanley Cardoza by Dominic De Cruz, for good health of Sima De Cruz, for good health of Faustin and Angeline De Souza, for good health of the family by Sebastian De Souza, special intention by Gracie Pinto, soul of Elizabeth Swami by Chester Rosario, for good health of Luis Castellino and Violet Castellino by Joel Joyce Castellino, special intention by Prisco Vaz and family, all souls in purgatory offered by Teddy Alvarez, good health of Inas and Isabel Rodriguez by Sheila Dias and family, souls of Mr. Joe and Mrs. Natalina Cardozo, souls of Mr. and Mrs. Monice, soul of Santana Lobo, soul of Miss Miami Venus Mary Castellan, special intention of Ledwina De Souza, Thanksgiving Mass to Saint Anthony offered by Teddy Alvarez, by Anand Chandi and family, Monica and Michael De Souza and family, Matthew Inas Cruz and family, Augustine Fernandez and family, Mr. Sunil Pinto and family, Anthony Fernandez and family, Solomon Pinto and family, Simon Montero and family, Carmelin and Noel De Mello and family, Maria Coutinho and family, Amia Fernandez, Sharmila Richard Fernandez and family, Gregory Mendes and family, Mrs. Clementine Fernandez and family, Alan and Callan Coutinho and family, Pius Lobo and family, Anthony De Souza and family, Selvaraj Philo, Akanksha Natasha Shinde and family, Thanksgiving Mass for the gift of child by Solomon Pinto and family and by Rufin Kotkar, Thanksgiving Mass to Saint Anthony by Sebastian J. Fernandez and family, Thanksgiving Mass to Saint Anthony for recovery of crystal offered by Susan Svitlana, Thanksgiving Mass to Saint Anthony offered by Simon
and D. Almeida and family, by Javier Fernandez and family, for good health offered by Lucas Francina Ivan's family, souls in purgatory offered by Emilia D'Souza, soul of Salvador Cabral by John Cabral, souls of Gabriel and Maria Cabral by Cabral family, Saint John, soul of Jose Maria Cabral by John Cabral, soul of João Sebastio Cabral by John Cabral, souls of grandparents of John Cabral, soul of Vasant Gayakwad, souls of Michael and Teresa Sham, souls of grandparents of John Cabral, souls of brothers and sisters of Teresa Sham, for the good health of Bella and John Fernandez by Anthony Fernandez, soul of Peter Mendonça by Vinith de Mello and family, soul of Mary Figueredo by Vinith de Mello and family, personal intention by Ruzal and Mary Stella Rebello, special intention by Sharmila Richard Fernandez and family, intention of the family by Gregory Mendes and family, soul of Sabina V. Mendes by Gregory Mendes and family, good health of Isabel D'Souza, soul of Harry Henry Pascal by Salvaraj and Philo, souls in purgatory offered by Salvaraj Philo, for good health of Rajnatham and Mary Michael, special intention by Renita and Anil Vegas, favors received by Roshwin, Jude and Clara, for wisdom and knowledge by Rochelle and Reniel, special intentions offered by Crystal Fernandez, special intention by Usha Fernandez and family, Thanksgiving Mass to Saint Anthony by Francis Fernandez and family, by Schubert Benjamin, good health of Kenneth, Monica, Alice and Mendes, good health of Bosco, Agnes, Francis, Mendes, good health of Pauline, Magdalene, Milagrin, Marian Fernandez, souls of Mr. and Mrs. Saldana, souls of Joe Gomes and Thelma Gomes, Thanksgiving Mass to Saint Anthony by Manuel Lobo and family. Let us pray for all these intentions and also other intentions too. Con em am ca man lo
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. सद्याकाळाचो 11वो आयतार. आज आमकां वर्तू संतोस, कित्याक आमी संत अंतोनीचें फेस्त आचरण करता. संत अंतोनीच्या मजतीन आमी देवाची महिमा देखल्यान ताची वर्ती दया भोगल्या. देखून मोगा विण्या संगी बापाक आमच्या वर्त्या देवाक आमी वाखणता आनी काळजंतावन भरपूर अर्गां पाठयता. आयचे शुभ वर्तमानांत सोमी जेजू क्रिस्त देवाच्या राजाच्या वाडावळी विशयंत आमकां शिकयता. देवाची राज सासवाच्या बिया भशेन वाडटा आनी अंतराळाची सुकणीं ताचेर गोंटेर बांदतात आनी आसरो घेतात. सांत आंतोनीच्या आपल्या निश्कळ जिणये वरवीं दुबळ्यांच्या सेवेन प्रसंगाद्वारी आनी असर्यां करून देवाचें राज परगटलें आनी वाडयलें. नैस पद्वा शारांत बगार सगळ्या संवसारार आमी आमच्या तांकी तेकीत देवाच्या राजाची विस्तरण करूंक देवाची कृपा ह्या बलिदाना वेळी मागुया. देवाचें राज आमच्या फिरगजेंत कुटमांनी आमच्या काळजांनी फुलोवन दी. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन पाहोते परिवांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून कान घेवया. आनी सकट म्हणया, हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसून भाग्यवन सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लेगीत विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. Soda
Shanti soglia mocia, onod mój ma deva, sorgara non zogam. Mój matuka, deva baba, mój matuka Jezu Krista, mój matuka, povitra dnia, mój matri ego chiteva. Mój Madeva, Shanti Sogya Moncha, Onod mój Madeva, Sorgara non zogam. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुमचो आमचो बरवसो आनी आमचे बळ आमी इतली आसक्त की तुजे विने आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुजो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आणि राजवड चलयता सासनांच्या सासनां. आमेन. इजेकिएल प्रवादियाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, उंच देवदाराच्या माथ्या वेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक ताळी काडटलो आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलो. इस्रायलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलो. ती फांटेतोली आनी तिका फुलां जातोली आनी अशी ती एक श्रेश्ठ देवदार जावंक पावतोली. तिच्या पोंदा सगळे तरेची सुकणी वस्ती करतली आनी सगळी सोवणी तिच्या खांद्याच्या सावताक विसव घेतली. लांब रुखांक मोटवें करता आनी मोटवीं झाडां वाडोयता. पाचव्या झाडांक सुकयता आनी सुकलोल्यांक पाचवी करता. तो हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतलीं सगळीं झाडां जाना जातोलीं. हांव सर्वेस्पर उलोयलां आनी उलोयलां तशें हांव करतलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासूंक फावो किन्नोऱ्यो वाजून तुज्या नांवाची किर्ती गाजूंक फावो भोव वर्त्या देवा. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विश्वासीपणाचो प्रचार करूंक फावो. तुमचो जबाब. आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. प्रमाणीक मनीस माडा वरी वचतलो. लेबनाचो देवदार तो कसो वाडतलो. सर्वेस्पराच्या घरांत रोंपलोले आमचे देवाचे आंगणान असले मनीस माडटले. तुमचो जबाब.
आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. म्हातारे पिरायर लेगून ते फुलां दितोले, तोकतोकीत रोसरोशीत ते तोकतोले. सर्वेस्पोर प्रमाणीक म्हूण ते परगोडटले. कसलीच खोड ताका ना, तो एकलोच म्हजें खडप. तुमचो जबाब: आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. भाग्यवान पावलून कोरिंदकाराक बरयलेले दुसरे चिटीवयले वाचप. भावा भयणीनो, आमी कुडींत आसोसर सोम्या सोरशिल्ले पयस आसात म्हूण आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता. हय, आमी विस्वासान भरला आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतले भायर सरून सोम्या सोरशी जिवंक आमची खुशी. आमी कुडींत जिवंक वो कुडी भायर जिवंक ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता. जोन एकल्यान आपल्या कुडींत आसतना जे कितें वायट बरें केला त्या प्रमाणे मजुरी घेवंक क्रिस्ताचे नवे सोबे मुखार उबो रावचे पडटले. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावयात. Soy sorbes porak, soy Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy. बी देवाचे उतर आनी जेजू तो वंपी. जाका तो मेळटा तो सासनाक तोखता. Soy sorbes porak, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्क परमोने जेजू क्रिस्ताचे शू वर्तमान. तुका क्रिस्त. जेजून उरपोचेक म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतान बी वोंपता. रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसो वो जागो आसो, बी किर्लोता आनी वागता. हें कशें तें तो कांयच नकलो. जंय आपणा ओस्तोगी फॉल दिता, पयलीं पालो, मागीर कोणशी, मागीर शेगी
कोणशे भितर गुळगुळीत गोठो आनी पीक जातूच लवण एक पावली म्हूण देखतूच रोकडोच तो कोयती लायता ह्या परी देवाचें राज. त्या भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वोपार घालून तें चित्रावुया. तें सासवाची कोणया परी तो जोमडीर वोपता तेन्ना संवसारांत आसात तितल्याय बियां परस सुपुल्लो, पूण वोंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगल्या झाडां परस व्हड जाता आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांदयो फुट्टात की अंत्रोल्या वयल्या सुकण्यांक ताचे सावळे तोळा आसरो घेवंक जाता. तांचें आयकून घेवन जाता तसल्यो सोबार वोपारी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वोपारी शिवाय तो तांचे कडेन उलोय नासलो, पूण कुशीक आसतना आपल्या शिसांक सगलें फोडून तो सांगतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वाकांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो, भयणींनो आनी भुरग्यांनो, आज आमी सांत आंतोनीचे पेस्त आचरण करते आसतना देवाच्या उतराचेर आनी सांत आंतोनीच्या जिविताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वाचपांत आनी शुभवर्तमानांत देवाच्या राजाच्या वाडावळे विशांत उलयता. तर आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू देवाच्या राजाक एक सांसव्याच्या बियाक सरी करता. सांसव्याचे बी ल्हान असल्यारी जर तर आमी ते भंयत रोयल्या उपरांत व शेतांत ते आमी पेरल्या उपरांत ते क्रमेन किर्लता, ताका फांटे फुटतात, उपरांत ते एक बरें झाड जाता आनी ताच्या उपरांत सुकणीं येवन तांचेर गोंठेर बांदतात आनी सावळी कान घेतात म्हणटा जेजू. तर ह्या एक ओपारी वरवीं जेजू कितें आमकां सांगूंक आशेता. 2021 वर्सां आदीं हे सांसव्याचे बी ह्या संवसारांत एकूच जावन आसलें. सर्गीतावन ते आयलेले मनशांचें रूप कान घेवन आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन देवाच्या राजाची शिकोवणी तो सगळ्या संवसाराक दिता. जायती विजमितां कर्ण देवाच्या राजाची तो वाडावळी करता. तोंटे चलोवंक शकतात, केपें आयकूंक शकतात, मोने उलोवंक शकतात आनी मेल्ले जिवन जातात. अशें जेजू आपलो जीव कुर्साचेर समर्पीत करून ह्या संवसाराक पातकांतले बचाव करता आनी ह्या संवसारांत देवाचे राज स्थापन करता. तर 2000 वर्सां आदीं एकूच एक सांसव्याचे बी आसलेले ह्या संवसारांत. ताच्या उपरांत जेजू मर्ण पुनर्जीवन जावन स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. अध्याय 1 आनी वळी 15 व वाक्य 15. थंय सांगता की जेजू स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत जेजूचे आपोस्तल जेरुजलेमांत येवन एकठांय जातात. त्या वेळार तांचो संख्यो 120 जावन आसलेलो. ताच्या उपरांत धर्मदूतांच्या कर्त्या पुस्तकांतल्या वाचपांत अध्याय 2 आनी वळी 4 व वाक्य 4
कितें सांगता जेजू स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा ह्या 10 दिसांमध्ये पवित्र आत्मो आपोस्तलांचेर येवन देवल्या उपरांत सांत पेद्रूच्या एक शर्मावा वरवीं लागीं 3000 लोक आपली जिणी बदलून पवित्र स्नान घेतात आणि त्या आदल्या मेळाक एक जातात. तशें म्हळ्यार ह्या वेळार 3120 लोक असलेले जेजूचे पाटलावदार. ताच्या उपरांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचपान अध्याय 4 आनी वळी 4 कितें सांगता आतां आनीक 5000 जेजूचे सीस त्या मेळांत भरती जाल्यात म्हण. ताच्या उपरांत परत्यान धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचपांत अध्याय 6 आनी वाक्य 1 कितें सांगता आतां जेजूचे सीस वाडत गेले म्हण. तर कांय पर्यंत हे वाडत गेले. 1999 इस्वेंत हो संको जावंक पावलो की 1000 मिलियन कॅथलिक्स म्हटल्यार केवळ कॅथोलिक क्रिस्तांव 1000 मिलियन ऑर्थोडॉक्स प्रोटेस्टंट हे सकट सोड. तर आज 2021 तो संको जाला की 2.38 बिलियन 2.38 बिलियन जावंक पावला. ताचे वरवीं जेजून 2021 वर्सां आदीं सांगलेले सासव्याचे बियेची ओपार एकूच एक सासव्याचे बी आसलेले आतां ते जावंक पावला 2.38 बिलियन. तो मोगाचे भावानो आनी भयणीनो अशें देवाचे राज वाडत गेल्ले आसा. तर ह्या वाडावळी कारण कितें कारण कोण जावन आसा जेजूचो कुरीस जावन आसा हाका कारण सॅक्रिफीस जावन आसा हाचो कारण आपणाकूच इन्कार करून जेजूचो पाटलाव कोणी केल्लो आसा ते जावन आसात कारण आनी त्या देखून देवाचे राज वाडत गेल्ले आसा म्हणून सांगेन. तो मोगाचे भावानो आनी भयणीनो आमचे सांत आंतोनीन ह्या देवाच्या राजाची वाडावळ कशी केल्या म्हणून एक सवाल आज आमी विचारूंक आसा. सांत आंतोनीच्या इमाजीक तुमी पळयल्यार ताच्या हातांत कितें पळोवंक तुमकां मेळटा. एक हातांत ताच्या लिली फुलां आसात आनी एक हातांत जेजू बाळकाची इमाज आसा आनी तशेंच पवित्र पुस्तकाचो कवळो आसा. ही एक फुलां लिली फुलां सांत आंतोनीच्या निश्कळपणाच्या जिविताची खुना जावन आसा. तो देवाक चड लागशिल्लो जावन आसलेलो जाल्यार ही सैतानाची ताळनियो सैतानाचो ताळनियो ताकाय येतलो आनी त्या वेळार आपल्या निश्कळपणाच्या जिणे वरवीं तो झुजलो आनी जैतेवन जालो. त्या देखून ही फुलां सांत आंतोनीच्या निश्कळपणाच्या जिविताचे एक संकेत जावन आसा. तशेंच ताच्या हातांत आमी बाळका जेजूचे इमाज आमकां पळोवंक मेळटा. सांत आंतोनीक जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांक आयिल्लो एक मेस्तेर चड मेचवालो चड बरो लागलो. तर सांत आंतोनी एक पोटी पिडेंत वळवळते आसतना आपल्या कुडांत तो मागणी करतलो. त्या वेळार जेजू येवन ताच्या अंगा वयर खेळटलो तो एक व्यक्तीन दृश्य पळयल्लो आसा आनी ताच्या जिवन चरित्रेन तो ते बरयता. तर ताच्या हातांत आनीक आमकां पळोवंक मेळटा पवित्र पुस्तक. म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो सांत आंतोनीक देवान देवाचे राज परगट करचे देणे दिल्ले पूण सांत आंतोनीन केदाळाई भायल्यान ते दाखोवन दिवंक नासलेले. तो एक सादारण व्यक्ती जावन आसलेलो सादो आनी भोळो तो जावन आसलेलो आनी त्या देखून मठाच्या वडिलान मठांत ताका एक सादें काम दिल्लें. किचनांत काम करचें खुजनांत काम करचें रांदचें आयदनां धुवचें मठाची जमीन पुसचें
पण सांत आंतोनीन मोगान ते काम केले, सेवेच्या मनोभावान ते काम केले. तर एक दीस असे घडता, त्या मठांत एक पाद्रीची ओर्द असलेली आणि त्या वेळार त्या ओर्देक जायते पाद्री आयलेले, जायते लोक आयलेले. पूण त्या दिसा शर्मावदीमचो पाद्री पिडेन पडलेलो, त्या देखून ताका येवंक जावंक ना. त्या वेळार मठाचो वडील थंय जमलेल्या सगळ्या पाद्री लेगीत विनंती करता की त्या दिसाचो शर्माव दी म्हणून. पूण खंयचोय पाद्री राजी जायना, कित्याक त्या दिसाचो शर्माव खंयच्याय पाद्रीन तयार करूंक नासलेलो देखून. त्या वेळार मठाचो वडील वचून सांत आंतोनी लेगीत विनंती करता की तूं आज शर्माव दी म्हणून. आनी तो विदेय जावन मोगान त्या दिसा तो इतलो बरो शर्माव दिता की साद्या आनी सुंदर उतरांनी जानवायेन बरोवन थंय जमलेले सगळे लोक, पाद्री, ताचो वडील विजमीत जातात, अजाप जातात. त्या दिसा तावन ताच्या वडिलान ताका देवाचे राज प्रगट करचे मेसाव काम ओपून दिले. त्या उपरांत सांत आंतोनीन जायत्या लोकांक वचून देवाचे राज तांणी प्रगट केले. पूण थोड्या फिरगजींनी ताचे उतर थोडे हेरिटेज आनी इगर्जेच्या भायर असलेले लोक आयकूंक तयार नासलेले. त्या वेळार सांत आंतोनी दर्याच्या वेळेर वचून देवाचे राज मासळ्यांक प्रगट करता आनी दर्यांतलो मासळ्यो येवन ताचे उतार आयकतात. तर हे पळयल्ले लोक बदली जातात आनी पाटी सांत आंतोनीचे उतर आयकूंक प्रयत्न करतात. तर अशें सांत आंतोनीन देवाचे राज आपल्या उतरा वरवीं देवाचे उतर दुसऱ्यांक प्रगट करणं वाडयलें. सांत आंतोनीचो अनेक सांत आंतोनीचे गूण जावन आसलेले की ताचो भावार्थ पवित्र साक्रामेंतांत असलेल्या उंड्यांत जेजू खरेंच हजर आसा आनी त्या देखून जायतीं वरां तो पवित्र साक्रामेंता मुखार बसून खर्चितलो मागण्यान. आनी तशेंच आपल्या शर्मावांनी तो सांगतलो लोकांक की पवित्र साक्रामेंतांत उंड्यांत जेजू खरेंच हजर आसा म्हणून. आनी लोक ताका ताचेर भावार्थ धरून येवन जायतो वेळ ब्लेसड साक्रामेंता मुखार येवन खर्चितलो मागण्यान. पूण एक नास्तीक म्हळ्यार देवाचेर भावार्थ दवरिनात तांकां नास्तीक म्हणटा. तर नास्तीक सांत आंतोनीक सांगता की पवित्र साक्रामेंतांत असलेल्या उंड्यांत जेजू हजर ना आसा जाल्यार रुजू करून दाखय, प्रूव करून दाखय म्हणून. त्या वेळार सांत आंतोनीन ताच्या सवालाक जवाब दिवंक ना जाल्यार सांत आंतोनीक एक अग्निपरीक्षा ही जावन आसलेली आनी ह्या परीक्षांत हांव पास जायच म्हणलो ताचो एक इरादो जावन आसलेलो. त्या देखून सुमार दीस तो मागण्यांत आनी उपवासांत खर्चिता. अनेक कुशेन तो नास्तीक एक गाडवाक घेता आनी ताका जेवंक दिना कांय ना तशें ताका उपवासांत दवरता. त्या देखून ते गाडाव भुकेन वळवळतले. तर तसल्या भुकेन असलेल्या गाडवाक एक दीस तो फिरगजे मुखार घेवन येता. थंय सुमार लोक आसलेले. त्या वेळार सगळ्या लोकांच्या इदगार एक कुशेन तरणे तण घेवन तो उबे रावता. अनेक कुशेन सांत आंतोनीक पवित्र साक्रामेंतांत असलेलो हुंडो घेवन त्या आयदान घेवन तो अनेक कुशेन उबे रावता. तर ह्यो नास्तीक सांगता जर तर ह्या पवित्र साक्रामेंतांत ह्या उंड्याच्या रुपान जेजू खरेंच हजर आसा जाल्यार हे गाडाव तुजे लेगीत ये जाय, ना जाल्यार म्हजे लेगीत येवन हे तरणे तण तांणी खावंक जाय म्हणून. ह्या वेळार सगळे लोक आतुरायेन पळयत रावतात आनी गाडाव ही भुकेन असलेले देखून चडावत ते पळयतले तरण्या तणाकूच. तर त्या गाडवाक सोडल्या उपरांत ते सावकास सांत आंतोनीच्या मुखार वता आनी ब्लेसड साक्रामेंतांत असलेल्या जेजूक दिमी मोडून आराधन करूंक लागता. हे पळयल्ले लोक विजमीत जातात आनी जेजूचेर तांचो भावार्थ वाडयतात. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून आपलो जीव कुर्सावेर भेटोवन
आमकां पातकांतावन बचाव करून देवाचे राज ह्या संवसारांत स्थापीत केले. ताच्या उपरांत ताच्या सिसांनी गांवांनी वचून, शहरांनी वचून, देशांनी वचून देवाचे राज आपल्या जिणये वरवीं प्रगट केले. ताच्या उपरांत सांता भक्तांनी आपले रगत वारून मार्तीर जावन हे देवाचे राज तांणी प्रसार केले आनी वाडयले. सांत आंतोनीनी तशेंच केले. तर आज हे देवाच्या राजाच्या वाडावळीचे काम तुमकां आनी म्हाका दिल्लें आसा. तर ह्या एक समाजांत आज आमी नदरमान पळयतना देवाचे राज आमच्या जिवितांत आमी कशे वाडोवेत म्हणलो सवाल आज आमी विचारूंक आसा. ह्या समाजांत पळयते आसतना त्या कोरोनाच्या पिडेक लागून जायते लोक मरण पावलेले आसात. जायते लोक आनीक ह्या पिडेक वळख जावन आसले आसात. जायत्या लोकांक जॉब ना, काम ना, आनी त्या देखून घरांत दुडूय ना, जेवंक खावंक कांय ना. सगळ्यो इगर्जो बंद आसा. तर असल्या वेळार देवाचे राज आमी कशे प्रगट करयेत. हांगा आमची थोडी गायन मंडळीचे सांदे आसा. ह्या दिसांनी लॉकडावन आसा जाल्यार पुलीस आतां चुकोवन कान घेवन हांगा येवन आपल्या गायना वरवीं हे मीस तुमकां प्रसार करते आसात. हेय जोन आसा देवाच्या वाडावळीक एक कारण, एक संकेत. जर तर आमचे शेजारी ह्या एक कोरोना व्हायरसाक वळख जाल्ले आसात म्हणून आमकां कळटना, जर तर आमकां वसोंक थंय जायना जाल्यार एक फोन कर भावा व भयणी, आमी तुमचे सांगता आसा, तुमचे खातीर आमी मागताव म्हणून जर तर आमी सांगताव जाल्यार तांकां ते चड कुशाल जातात. आनी हे एक काम देवाच्या राजाच्या वाडावळीचे संकेत म्हणून आमी सांगली. जर तर आमच्या वाड्यांत आमचो एक शेजारी ह्या एक कोविडाक लागून वळवळते आसा व सगळे ताचे कुटामूच सीक जाल्ले आसा, सगळींच न्हिदोन आसात, तांच्या घरांत रांदूंकय तांकां कोण ना, त्या वेळार जर तर आमी एक दीस तांकां व्हरून जेवण दिताव जाल्यार हेय देवाच्या राजाच्या वाडावळीचे एक संकेत जावन आसा. जायते दुबळे लोक आस्पत्रेंत भरती जाल्या उपरांत तांणी भायर येताना लाखांचे बील तांच्या हातांत दिल्ले आसा. तांकां कळीत ना हे बील कशें भरचें म्हणून. त्या वेळार जर तर आमकां जाता तितले दुडू व पयशे आमी तांकां दिवन मदत करताव जाल्यार हेय एक देवाच्या राजाच्या वाडावळीचे एक संकेत जावन आसा. जर तर आमी आमच्या उतरांनी आनी आमच्या करण्यांनी ही बरी कामां आमी करताव जाल्यार तो देव बाप आनी सांत अंतोनी आमचेर खंडीत जावन बेसांव घालतलो. तशें जावन दी म्हूण मागता. आमेन. आता सकट आमी भावार्थाची उसारणी करूया. सत्मंता देवा, सर पदवेदारा बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळ्ळो. अंकवार मुरेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो. सर्गार सडलो. सर पदवेदारांत देवा बापाच्या उजव्याक बसला.
थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुमी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कतोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसुनी, कुडीचे जिवनपण आनी सासणाचे जिवीत. आमेन. मोगाच्यानो, पवित्र स्नाना उदेशी आमकां लाभलेल्या भावार्थाच्या दिन्यान सर्गी आसच्या आमच्या बापाक विस्वासान उलो मारून सर्व आमची प्रार्थना ताचे समोर दवरया. तुमची जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सरय म्हज्या शेळयांक म्हणून पेद्रोक तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडले. मागताव आमी आज वोत म्हण कृपा आमच्या पापा साहेबाचेर चलोन व्हरूंक पवित्र सभा तुज्या निती सताच्या वाटेर. जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. मागताव बापा सर्व आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर पिड्यांत आनी गरीबपणान सांपडलेल्या लोकांक तांचो सहकार मेळोवन दी आनी लोकांची सेवा करची कृपा दी म्हण मागताव. जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. दयाळा बापा आमच्या सर फिरगस कुटुंबा खातीर मागताव. वर्त्या संतोसान ही परब आचरसूंक हांगा येवंक फावो जावंक ना, तरी अत्रेगान हे मिसाचें बलिदान आयकतना तांकां तुज्या कुरपे देण्यांनी भर म्हण मागताव. जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सबार लोक कोविड पिडे वरवीं मरण पावला. तांच्या आत्म्याक शांती लाभय. सर्गींचें सूख तांकां फावो कर. सर तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बुजय आनी जा तांचो आदार आनी बरोसो. आनी जे लोक ह्या पिड्यांत कश्टातात तांकां तूं गूण कर म्हण मागताव. जबाब आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. हे 10 दीस मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या सर्व सांगाचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वत. तांकां तुज्या कृपेन बर, तुजें उतार परगड करूंक बरी भलायकी आनी धैर्यान बर म्हण मागताव. जबाब आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. बापा, तुज्या भुरग्यांची ही मागणी दयेन आयक आनी आमकां दिसपरते भावार्थांत वाडोवंक आनी तुज्या मोगांत जियोंक फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट करताय सासणांच्या सासणाक. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतले महिमे आमच्या नीकच्या दवान सर्वेस्पर देव मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तुझे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरताव. तांचे वरवीं आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचे खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. हे मी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसो. तुमचे सोवी आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखनता. तांचे सांगाती आमचे ताळे माळून आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 Dolvarazo, sordes por tu. Poet, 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 Dolvarazo, sordes por tu. Zorganizam sargoliat, tuja wojgowa. Unsorgi, tuka zoj, zoj. Sorves porace navieta, eta taka zoj. Unsorgi, tuka zoj, zoj. बापा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसुने मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशा पासूत तेवा रावतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा, डेरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मुगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगंती मेले समेस्तांक तुजे परजळेत मुखामोळ पळय फावो कर. आम समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवर मरे देवाची मागीर संगती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमच्या सोडवंदराच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन मनूया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुजे कशी सर्गार जाता तशें संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी मी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकळुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व अकांतांतली वाटय.
कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनांच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मायामोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले. आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले. आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले. आमकां शांती दी, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक कापिल्ल्या ती सुभागी. सौम्या, ती म्हज्या भितर येवचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरा वरवीं म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu म्हाका तुजी गरज, सुके जमनीक जशें उदक. उज्या दिव्याक पोल दिसलेचे, यंत्राक चलून बोलुबेचे. उज्या दिव्याक पोल दिसलेचे, यंत्राक चलून बोलुबेचे. Namo Jesu ani podwi. Tujhe Bogo matna jivi. Namo Jesu ani podwi. Ciao Gesù puna casa della ponti della vine, catorlo ruka kando, bigodlo kuri sando. Catorlo ruka kando, bigodlo kuri sando. Namo Jesu ani podwi. Tujhe Bogo magna jivi. Namo Jesu ani podwi.
प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, तुझ्या हातांतले आम्ही घेतला ते जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण, तुझे सवे आमच्या एकवटाची खुना, ह्याच जेवणावरवी तुझे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दिस वाडय. हे मी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवी. आमेन. तकली बागून देवाचो आशीर्वाद कान घेवया. सर्वेस्पोर तुमकां आशीर्वाद दिव आनी सांबाळू. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मायपासान आनी काकळुतीन वागो. आमेन. दुलबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालू आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदा आसो. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचो व्हड उपकार. अनाउन्समेंट्स. पहिले स्वातेर धन्या देवाक आमी अर्गां पाठोवया. नोविनाची आनी तशेंच फेस्ताची मिसां माध्यमा वरवीं तुमकां सर्वांक फाटोवंक फावो केल्ल्या खातीर. दुसरे स्वातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर जाक मॅनेजर्स, फादर प्रमोद कुमार, फादर जयराज आनी ब्रदर एंटनी हे मीस भेटोवन आमचे खातीर तांणी मागलेले आसा, तर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सिस्टरांक, गवळीक मंडळीच्या सांद्यांक, युवजनांक, साकिस्तावाक वेगवेगळ्या रितीन तांणी हांगा येवन कुमोग केल्ल्याक. हांव काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा रायन गोम्स आनी ताच्या सांगात्यांक हे मीस माध्यमा मुखांत्र तुमकां सगळ्यांक पाठोवंक कुमोग केल्ल्याक. मधुर ताळ्यान भक्तीन गितां गावन आमकां सर्वांक मिसांत भक्तीपणान वांटो घेवंक फावो केल्ल्या गायन मंडळीक देव बरें करूं म्हणटा. परत्यान तुमकां सर्वांक संतोषभरीत सांत आंतोनीचे फेस्त मागता. नोविनाचे मागणे. हे आनंदवंता सांत आंतोनी, जेजू आनी मरियेच्या विस्वासा आनी भेटलेल्या साकरा आनी सांत फ्रांसीस असिसीचे पयले ओर्देच्या जळत्या दिव्या तुका देवान भरला बऱ्या दिन्यांनी आनी सैबावर्ते पदवेन. सगळ्या आडकळींनी आनी खंती दुखांनी आमी सर्गींची वाट धरन सोदून सासणाच्या सुखाक. आमेन. नोविनाचे मागणे. सगळ्या भुतांचेर आनी देंवचारांचेर जे राज करतात त्या संवसारांत घालून तांकां सगळ्यांक तुजे कुशेकाल आनी करून तुका एक उपकारांचो दिनार
खालतेपणान आमी तुका उलो मारूंक रोखडेंच पळताव. मर्ण, चुकी, करगा देंवचार आनी फेस्तीचो असो पिडेवंतांक मेळटा भलायकी, आडकळींक सापडलेल्यांक आदार, तोणटे पांगळे बरे जातात, दर्याचे लारां थंड जातात, सगळीं अनवारां ना जातात, सगळे देखते आनी गुप्ते दुस्मान दुस्पडतात, उजव्याच्या धर्न कंपनीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू मेळटात. शेकी सगळो उपकार मेळच्याक तुज्या अजापांच्या पदवेच्या बळान आमी मागताव. तुजे लेगीत विनंती करून जेजू लेगीत जो ल्हान भुरगो जावन येतलो, तुज्या वेंगेंत अपुरबायेचे उमाळे घेवंक आनी ताचे भोव भाग्यवंती माये लागीं तिचो तूं जावन असलोय एक विस्वासी साकर. मेळून घे आमकां आत्म्याचे आनी कुडीचे कुरपेचे उपकार, जांची आमकां चड गरज आसा. अदीक कर्ण तुमचे वैयक्तीक मागणे हांगा तुमी दवरीत. पाव आमकां सगळ्या आडकळींनी आनी खंती दुखींनी आमी सर्गींची वाट धरन पावच्याक सासणाच्या सुखाक. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो एक रायज आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणे पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपे मोरलेले सोमी देव सांगता, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. अगेन मरे देवाची माय, पापां खातीर विनोद कोर, तान आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनंबापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सोदे सोतान सदा सर्वयता. आमेन. सांत आंतोनीच्या नांवान सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Francisco,